काल एक व्हडलो प्रोटेस्ट जालो आझाद मैदानाचेर मिरामारच्यान खुबशे यूथ आयले आनी आझाद मैदानाचेर येवन तुमकां व्हडलो प्रोटेस्ट केलो. तर तुका कितें सांगचें दिसता काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयला आसतले पुराय देशभर काल एक बोवाळ जालो. दिल्लींत तसोच गोंयांत काल स्टुडंट्स तशे यूथ तुम्ही काल पळयला आसतले दिल्लींत प्रोटेस्ट काडलो. सगळ्या पार्लिमेंटान मार्च केले तेणी आनी गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्ट ऑर्डर दिली भुरग्यांक मारपाचो. आनी तुमी पळयला आसतले जे भाशेन तेमी भुरग्यांक मारला, भुरग्यांची तोकल्यो फोडल्यो, भुरग्यांचे टियर गॅस सोडल्यो. सो हे आयज जे आमी पळयता एक हुमशाई चल्ल्या ह्या देशान. आनी त्याच प्रोटेस्टाक सपोर्ट करपाक, सोनम वांगचूक सपोर्ट करपाक आमच्या गोंयच्या युवकांनी तशें स्टुडंट्सांनी एक प्रोटेस्ट काडलो, एक पिसफूल प्रोटेस्ट काडलो. आनी त्या पिसफूल प्रोटेस्टान इतलो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. गोंयचे सगळे यूथ येवन तांचे कमी विचार मांडले. तेमी डिमांड केलो. डिमांड कितें? फक्त एज्युकेशन मिनिस्टराचो रिजायन. आनी तो काल जो भुरग्यांचो वेव, जो स्टुडंट्साचो राग पळोवन काल तुम्ही पळयला आसतले रातचो ते वेव पळोवन एक स्टेटमेंट आयलो एक्स एमपीचो, बीजेपीचो एक्स एमपीचो एक स्टेटमेंट आयलो. आनी तो म्हणल्यार नरेंद्र सावयकर. ताणें स्टेटमेंट दिलो की आमी टर्माइट्स म्हणून स्टुडंट्स तशेंच यूथ टर्माइट्स म्हणून ताणें टर्म केलो. म्हाका ताका ह्या नरेंद्र सावयकराक इतलेंच विचारपाक जाय, टर्माइट्स तुमकां म्हणपाचें. तुमकां खबर आसता टर्माइट म्हणल्यार एक कीड. ही कीड एक पोस्ट, एक वूड आनी एक घर सगळें सोंपयता. तेच भाशेन आयज बीजेपी गोंय तशेंच देश आनी युथाचो फ्युचर तसोच स्टुडंट्साचो फ्युचर काबार करपाक लागला. सो तांकां इतले जावन पासून तांकां कसली ऑडेसिटी, तांकां खंय सावन हिम्मत आयली म्हणून नको हो स्टेटमेंट दिवपाक. सो ह्या स्टेटमेंटाक ताका निशेध करता. ताणें हो स्टेटमेंट परत घेवचो आनी ताणें बेगीनचे बेगीन गोंयच्या स्टुडंट्साक तशेंच युथाक एपॉलॉजी दिवची. इन सॉलिडरी विथ सोनम वांगचूक हे पिसफूल प्रोटेस्ट आसलो. सोनम वांगचूक हा जो क्लायमेट एक्टिविस्ट आनी एड्युकेटर, ताज्या बद्दल तुका कितें सांगचें दिसता? सी, सोनम वांगचूक एक बरो हायली प्रोफायल एज्युकेटेड पर्सन. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें ताणें लडाखा खातीर कितें कितें केलां. सो एज अ हाय प्रोफायल एज्युकेटर, एक बरो एज्युकेटेड पर्सन, ताणें स्टुडंट्सांच्या सपोर्टा खातीर ताणें एक पिसफूल प्रोटेस्ट काडलो आनी हांगर स्ट्रायकार बसलो. आतां 20 दिसां सुमार 20 दीस जाले. ताचो डिमांड कितें आशिल्लो? तुमी जो आतां निटाचो इशू जाला, जो एज्युकेशन सिस्टमाचो फेलियर जालो, कोण हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो? आनी दुसरो डिमांड म्हणल्यार एज्युकेशन मिनिस्टरानूच घेवपाक पडटलो रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी ताणें रिजायन दिवपाक जाय. हो एक सारको सिंपल डिमांड आसा. बट तुमी जशें पळयलां आसतलें ताका फाटले 2 दिसां पयलीं तुमी पळयता ताका उखलून वयलो, ताका उखलून हॉस्पिटलांत हें केलो. हें एक तुमी पळयलां आसता एक डिक्टेटरशिपान आमच्या राज्यान आतां चलता सध्या. अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ताचो रायट आशिल्लो प्रोटेस्ट करपाक, हांगासर ताचो हें तो रायट तो. तुमी पळयलां आसतलें जे भाशेन ताका उखलून वयलो, तेजेर भुरग्यांचेर हल्लो केलो. सो आयज आमी दिसता म्हाका आमी येता ते इलेक्शनाक 2029 तशेंच 27 इलेक्शनाक म्हाका दिसता बीजेपीचे दीस लागीं पावल्या परत घरा वचपाक. आनी हेच स्टुडंट्स आनी हेच यूथ तुमकां तुमची वाट खंय ते तुमकां दाखयतले. आनी अनेक गजाल सांगपाक सोदता. जेन्ना काँग्रेसीचो सरकार आशिल्लो आनी सोनम वांगचुकाच्या डॅडीन, ताच्या बापायन एक प्रोटेस्ट काडलो, हंगर स्ट्रायकार बशिल्लो तो लडाखा खातीर, स्पेशल स्टेटसा खातीर, तेन्ना आमच्या लिडर इंदिरा गांधीन ताका एश्युरन्स दिलें. ती गेली तेजे मर्यान आनी ताका उदक दिलें, ताका हंगर स्ट्रायक मोडपाक लायलें. आनी जे डिमांड आशिल्ले ते इंदिरा गांधी जे आमचे लेट प्रायम मिनिस्टरान ताचे सगळे डिमांड आयकून घेतले आनी तांकां जे कितें एश्युरन्स दिल्ले त्या तेणी सगळे सॉल्व करून दिले. बट तुमी आयज पळयलां हो जो सरकार आसा तो युथांक तशें स्टुडंट्सांक सारको ग्रांटेड येवपाक लागला. हांव मागता बेगीनचे बेगीन जे तुमी हे आयज करपाक लागले ते तुमी बंद करचे. स्टुडंट्साच्या फ्युचरा वांगडा खेळचे न्ही. आनी तशेंच नरेंद्र सावयकरान हो स्टेटमेंट दिला काल, ताणें हो स्टेटमेंट परत घेवचो. जशें तुका इतली हिम्मत आयली पब्लीक डोमेनान येवन तुवें एक ट्वीट केलो, तेच भाशेन पोस्ट डिलीट केल्यार जावचें ना. तुवें पब्लिकान येवन, पब्लीक डोमेनान येवन तुवें एक अनकंडिशनल एपॉलॉजी दिवपाक पडटली.